Guys, good morning, good morning guys. कशें तुमी सगळीं? जेयलीं, खायलीं, पिलीं, न्हिदोलीं, उठोलीं, कित कोताय? आसूं देखून न्हिदोन आहल्या उठाय. हांव येयला तुमचो मोगाचो माळ्यो. मोनिका गेलें म्हाका सोण सोण गेलो ना, हिंदीन गेलो आहा. आज इनॉग्रेशन आहा आमगे. ते व्हडले फोकस मालो आहाय, डॉक्टर जॅक सिक्वेरा ना, थिंग फोकस मारले व्हडले चारूय सो कितके. सो थिंगा आज ते इनॉग्रेट करताय, कळ्ळें तुमकां? हाय मास्क घायलो आहाय थिंगा. सो इनॉग्रेशन करूं वयताय. सो एमएलए आसतलो, मागीर थिंगा मागीर करुया ब्लॉगींग. ओके, मॅरिस्टन हां, मॅरिस्टन ते वयर आहाय मस्त. काय न्हू, काय न्हू, जाते मागीर आमगेर तुमचे. आतां हांव वयता आतां. हय, आमगे पोपाय, पोपाय, पोपाय पिकलो आहे. आज मॅरिस्टनाची बायक, हें बायक न्हू, सायकल तेचे बेंजार करून हाडल्या फादरान, बेंजार केल्या. चल येता. हां, ओके, चल, थिंग काडया मागीर व्हिडिओ काडया. चल, बाय. काय चोसे पावले आमी. हो चो गायलो आहा तो. आज इनॉग्रेशन आहा हेचें. आनी आं कॉमेस ना न्ही. हय, हांव चोय, हो धाकलो बाल फाल्लो चोय, हो काटाय आनी ओळ घाताय. जालें, सगळे येयलो आहाय. एमएलए येयलो आहा, एंटनी आहा, सरपंचूय आहा. Come, come, Excel, come. टायर चालू actually. चालू नाका. पळय ते सकयल दवरले सगळे, पळोवन वयर घातल्या भाशेन पळय. ना ना, मागीर जेवयता आमी. घालली पडत वयर एक्शन करून एकूय इळ्या पुरो, एकूय इळ्या पुरो. काम दी लाय. सगळ्यांक गुड मॉर्निंग. आयज आमी गोंयचो ओपिनियन डे सेलिब्रेट करतात. आयज हो दीस आमकां ओपिनियन डे सेलिब्रेट करपाक मेळ्ळा कित्याक डॉक्टर जॅक सिक्वेरा तेजे असले तो आनी तेजे असले मनीस आमच्या गोंयांत हाडले म्हणून. आनी तेमी एकठांय जावन under leadership of doctor Jack सिक्वेराच्या लिडरशिपा वरवीं ही आख्खें मुवमेंट करून आमी जें गोंय जें महाराष्ट्रान पडपाचें तें आमकां सांबाळून दवरलां. आनी ते हें सांबाळ्ळें म्हणून आयज आमचें गोंय आहा आनी गोंय आहा म्हणून आमच्या गोंयांत 40 MLA आहाय, नाजाल्यार आमचे इतले MLA आसपाचे न्हू. सो आयज गरज आहा आमच्या गोंया जशें जॅक सिक्वेरान तेमी गोंय सांबाळ्ळो आहा, आयज आमी सगळ्यांनी गोंय सांबाळपाची आयज टायम येयल्लो आहा. कित्याक गोंय काबार जायत आहा आनी आख्ख्या गोंया बोवाळ जायत आहा, प्रोटेस्ट करीत आहाय. सो आमच्या जॅक सिक्वेरा ना, पूण जॅक सिक्वेरा जशें आमच्यान गांव गांवान जावपा जाता आनी गांव गांवांनी एक जॅक सिक्वेरान जशें गोंय सांबाळ्ळां तशें आमी एक एक गोंयकारांनी आमचें एक एक गांव सांबाळपाक जाय आनी आख्खें गोंय सांबाळपाक जाय. देव बरें. बरो दीस दिवं. आज आमी गोंयचो ओपिनियन पोलाचो आज दीस डॉक्टर जॅक सिक्वेरा, डॉक्टर जॅक सिक्वेर जायतो झुजलो, तो बोमोय तुका पावलो आनीक आमची ही एक स्टेट जाची म्हूण गोंयची, आनी तेका लागून आज आमगेले 40 MLA आहाय, ना जाल्यार आमी आज जरी तो जॅक सिक्वेर आमचे आनी जायते लिडर आहले तेन्ना, जरी तो आयज ते आमकां हें दिना जाल्यार आमी आज महाराष्ट्रांक मजा आसता आसले. आमकां एक पासपोर्ट करपाक आमकां सावंतवाडी वचपाक पडटा आसलें. जॅक सिक्वेरान आमकां इतली सुविधा दिली की आमकां इंडिपेंडंट केलें आनीक गोंयांक एक स्टेट म्हूण आमकां एक हें दिलो. Thank you. तशेंच हांव देव बरें करूं म्हणटा आमच्या बाबा क्रूज MLA तेणें आज हो हाय मास्क घालून हो आमकां बरो उजवाड जॅक सिक्वेरा पडटलो. Thank you very much. बरो दीस दिवं सगळ्यांक. आनीक आमगेलो MLAन सांगिल्ले ते भशेन जॅक सिक्वेरा कोरमडे आनीक आमगेलो सरपंचान सांगिल्ले ते भशेन आयज आमी एक इंडिपेंडंट स्टेट म्हूण आहाय फकत जॅक सिक्वेरा लागून. ओके, आनी बरो काळोख पडटलो रातीचो आनी हाय मास्टराचो बरो आमकां गरज जाल्ली. सो सर तुवें मुखार सरोन हें आमकां दिलें म्हूण तुकाय बी देव बरें करूं. सगल्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. आनी ह्या शॉर्ट नोटिसाचेर इतले जाण आमी एकठांय जाले एक बरी खबर. सुमार म्हाका दिसता 4:30 5 ही लायट उबी जाल्या. क्रूज बाबान तेजेर लक्ष घालून करून घेतलें आनी लेट आफ्टर 7:30 आमकां कळोवणी येयली की आयज ते लायटीचें इनॉग्रेशनूय कोत्ताय म्हूण. दीस तर आमी मनयताय एवरी इयर आनी एवरी फंक्शन एक धाकले प्रोग्राम करून, पूण आयज ही लायट जी घायल्या 6 आर्म्स आमकां आयज क्रूज बाबान हेजेर परत तकस घेवन ही 6 आर्म्स तेणें लायट येव पुसान तो रावलो. 4 आर्म मेवताली तरी आसतना 6 आर्म घायलो कित्याक हिंगा बरें सारको एक it will be a central point कसो आमकां. This will become a picturesque point including एक मेमरी आख्ख्या गोंयकारांक. एक हिंगा एक उबो रावन एक फोटो काडप म्हणजे it is like a photo booth म्हणल्यार जाता, एक फोटो पॉयंट. आनी हें करपाक पयले सुवातेर डिपार्टमेंटाचो तर आमी धन्यवाद करता, बट ह्या डिपार्टमेंटान पियर्स जावन हें काम करून घेवपाक खंयच्या वखतार तयार आसता आमचो क्रूज बाब जो आमचो वेळ्ळेचो आमदार आसा. तसोच देव बरें करूं म्हणटा आमच्या सरपंचाक जो आंबेलीचो सरपंच, कसले आमच्या गांवांत कितें आसत ही कॉपरेट्स. आनी आमचे पंच जे मोनिका बाय आहा तेय आनी हे तेजे बाग सद्याक हांव सदांच म्हणटा Monica, it is a great honour तुज्या वॉर्डान येयलो म्हूण आयज. And such a big memory she will take along with her and it will be a legacy one day for her children that one day she can say that during my tenure this Doctor Jack Sequeira Bob statue came. आनी आमच्या भुरग्यांक नांव घेयनासतना जायते जाण आसा. तुमी आयले, देव बरें करूं. Thank you very much. आनी आनीक एक फावटी क्रूज बाब तुका देव बरें करूं म्हणटा. Thank you very much. आता ऑन कोताय सरान ओपन केला. फोटोचे येतो न्हू. एकलो ऑन जाता तें कर. एकलो ऑन जाता तें घे. तुमची काय मारे. रा रा रा. यो यो एकलो येशी फोटो काडपा. तूं सगळ्या फाटल्यान राव रे. तीन आहे. हय, एक एक ऑन. हिना कोण काडटा? तेसान कोण खाता? बाय, इथे सांग तू काढ गो. हे सांग काढ. तू हे सांग काढ, हे सांग काढ. वर गाणं गा. चेक कर न्हू पयलीं. हय, चोय न्हू. रा रा. चेक कर. हय, ते मागीर पेट्टले. ते मी ऑलरेडी आतां ऑन केलो. दिसती पण आतां कित्याक उजवाडूय आहा, लायटूय ऑन आहा, कांय दिसती पण. धपको मार, स्पीड मार. सो पेटवयली लायट. देव बरो कर म्हूण तुमकां सगळ्यांक मोग आसूं आनी आमी सगळीं एकवटान रावया.